आज आमी मालपे आसा आनी मालप्याचे हांगासर ऑलरेडी आमी प्रोटेक्शन वॉल हांगासर घातलेली आनी लास्ट इयर खूब प्रॉब्लम जाल्ले हांगासर आनी हो आमी रोड बंद करून हो डायवर्ट केलो दुसरे वाटेन आनी आयज हो रोड हांगासर स्टार्ट केल्लो आमचें ऑलरेडी हे काम सगळें कंप्लीट जाल्लें आसा आनी हांगासर पेट्रोल पंप येवन आनी न्यूज करतात ताका लागून हे जे पळय काम आसा तें आमी आमचें लक्ष आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचें सरकार आयज PWD रोड ही आयज आमच्या निमित्त सीएमा कडेन आसा रोडाची ताका लागून आयज जे पळय हांगासर कामां चल्ल्यात आयज हांगासर आमच्या वांगडा आहा PWDचो पेडणेचो तसोच आमचा डेप्युटी कलेक्टर आसा तसोच कन्सल्टंट हांगासर जे पळय आयज काम केल्लें आसा तांकां आयज आपोवन तांकां विचारलेलें आहा कित्याक जे पळय आयज प्रोटेक्शन वॉल हांगासर आहा ताका खंयसर घातक ना कित्याक जे पळय आयज तेंच्यांनी जे पळय फाटल्यान कितें प्रोटेक्शनान हें जाय तितलें तेंच्यांनी काडून ते माती ऑलरेडी हांगासर शिफ्ट केल्ली आसा ताका हांगासर कसली कोणाक भियापाची गरज ना कित्याक आयज जे पळय हांगासर कोणी आनी न्यूज करता हांगा पेशंट नाका अवेरनेस करता ते हांगासर करचें न्हू कित्याक जी पळय हांगासर कामां आहा तेचे सगळ्यांचे आयज गव्हर्मेंट आयज आमचो तशेंच आमचे ऑफिसर आहा त्या ऑफिसरांचें खूब लक्ष आसा हांगासर आनी ऑफिसर बरें काम करतात जे पेडण्यान आयज कितें रोडाचें काम आमचें ऑलमोस्ट आयज आमी खुबशे ऑटोमिक्स जाल्ले आहा समज गरज आहा जाल्यार सेकेंड आमचो ऑप्शनूय आहा रोड जाय जाल्यार ते सायडीन ऑलरेडी ऑटोमिक्स केल्लो आसा समज गरज पडली जाल्यार हो बंद करून आनी तोय बी रोड स्टार्ट करपाचें डायवर्शन करपाचें कित्याक हेका गरज ना सद्या म्हाका दिसता कित्याक आयज आमी कन्सल्टंट हांगासर हाडून ताका दाखयल्लें आसा ते म्हणटा हेचे वॉलाची काय पडपाची काय शक्यता ना ताका लागून हो रोड असोच चालू उरतलो सो इनकेस आमकां इमर्जन्सी जाय जाल्यार ऑप्शनूय आसा भाई त्या सायडीनसून जेन्ना आमी येता पळय माती देंवलेली आसा 2-3 जाग्यार सो ऑलरेडी जेन्ना पळय काडटाले पळय ती ग्राउंड सगळें दवरलेली आतां प्रोटेक्शन केल्लें आसा ताका वॉलाक फाटल्यान ती माती वॉलाक हाडून ती प्रोटेक्शन केल्लें आसा ती माती ती आतां देंवोंक ना ती पयलींच जेन्ना पळय ते कट करताले तेन्ना ती माती म्हणजे सध्या काय इफेक्ट ना सध्या कांय इफेक्ट ना कितें जातलें आतां जो स्लोप स्टेबिलायज केला ताका स्लोप करून ताका आमी आतां ऑलरेडी एस्टिमेट प्रिपेर केला ताका हायड्रो सिडींग करतले ते ग्रास घालून ताका सगळें स्टेबिलायज करून मागीर काय प्रॉब्लम जाता आनी कितें झाड बेड सगळें घालता इनकेस जर कंटिन्यू जर पावस लागलो तर इफेक्ट जावचो ना अशें तुमचें म्हणणें ना तशें काय दिसना तशें ओके म्हणजे तुमी आमी ऑलरेडी रिपोर्ट पुटअप केला की फुडें 1-2 म्हयन्या खातीर ट्रायल ट्रॅफिक डायवर्ट करपाचें म्हणून ओके येस